लावपा पडलो. हिंग खूंय बोगले खूंय पार्किंग आहा. आनी तूं म्हाका सांगू, ते आमकां स्पेशल पार्किंगा बोर्ड मारलो आहा जाल्यार ते प्लेसी आमकां तरी ही ही गाडी चोय, ही गाडये चोय, ही गाडी हिंग पार्क केलो आहा, कितें आडी पार्क केलो आहा चोय. आं, आमगे प्लेसी हिंग पार्क केलो आहा, बोर्ड मारलो आहा. आं, आनी हिंगा ते म्हणटा, हिंगा कोण सेक्युरिटी कोण दवरपा जायना. हिंग कोणाकूय तरी सेक्युरिटी आसूं जावो. आमगे प्लेसी आसपा दुसऱ्यान पार्क करपा जायना. आं, आमकां इश्यू जाता डिजेबल आहा. अरे, डिजेबल केदो येता ते तुमकां खबर आसता. पार्किंग प्लेस ओपन आहा म्हूण तुमी हुंय पार्किंग करपा जायना. आं, थिंग बोर्ड मारलो आहा बाबा, ते सायन आहाय. आं, ड्रायव्हिंग लायसन्स दिता आसतना ते सायन तुमी शिकलो आसताय न्हू, म्हणटा ते जाण जावपा जाय बाबा, ते डिजेबल आहा म्हूण. तो रिजर्व आहा, तो रिजर्व आहा, तो आमकां रिजर्व दवराय. आम केन्नाय येयना, आम केन्नाय पार्क करतले. आम केदो येता ते सांगो जाता. थिंग ओपन आहा म्हूण कोणें पार्क करपा जायना. ती स्पेशल प्लेस आसता. आं, हिंग एडवोकेटान देखून पार्क केलो आसताय. ते बाब शिकलो आसताय, शिकलोले थिंग हिंग एशें कोन्न कोत्ताय जाल्यार आनी आनी उरलें कितें? आं, ही मुगे माय डिजेबल, डिजेबल हांव आनी ती सिनियर सिटीजन. आं, हाल्यां हांव हिंगा वयता सो पडलें जाल्यार कोण आहा? आनी कितू पयस पार्क करून आमी चलोन वचपाचें? आं, वयल्या रावंड मारीत वचों पडटा सोदूं. आं, हिंगा खूंय बोगले खूंय पार्किंग आहा जाल्यार चोय. आनी तेका लागून आतां गेटी मुखल्यान दवरल्या. केन्ना येयली बाय तूं? येयली बाबा. रावंड मारीत थिंग एडवोकेट, एडवोकेट केस स्टार्ट जाली म्हणटा. हांवें मागीर पुलिसांक आपोवन हाडले. आतां एडवोकेट केस चालू जाली म्हणटा हय. तुजी. केस चालू जाल म्हणटा आनी हांव हिंग पार्किंगा भोंवता. आं, आनी आमी कितें करपाचें? हांवें पुलिसांक सोदून, पुलिसां ते वयताले, तांकां दोन हांवें हाडले आनी तांकां सांगलां, हे म्हणजे ट्रो कोन्न ओड नवराय. ते म्हणटा सेम इशू, सेम इशू म्हणटा, जावपा जायना न्हू. कोणें तरी हँडल करपा जावो. एक दीस तर एम तर गाडी ओंड वयली आनी एक तर फायन पडलें जाल्यार दुसरी पाट लावपा भितोले. हिंगा कोणूय लावपा नाय. मुगे इतलें मागणें की हिंगा आमगे रिजर्व आहा, तो रिजर्व दवरपाचो आमगेलो. इतलेंच, इतलें मागणें. म्हाका कोणा कडेन झगडी ना, कांय ना. काय बाबा, आम आम आमगे स्मुथली येतले, आम पार्क करतले, आम आमगे कोटा वयतले.